प्रितीच्या इश्टानो, आयच्या शुभ वर्तमानाची निमणी उतरां. लोक ताचे उतर आयकूंक भुल्ललो. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमच्या पावलांक उजवाड अशें पवित्र पुस्तक सांगता. आनी आयज विशय आमकां देवाच्या उतराचेर आमचें लक्ष घालूंक आपयता. आमच्या दर एकल्यांच्या घरान आमगेर पवित्र पुस्तक आसा, देवाचें उतर. जायते फावटी मानाचे सुवातेचेर ते दवरलेले आसा. आनी जायते फावटी ते मानाचे सुवातेर आमी थंयच दवरला. ताका पळोवन आमी खोशी जाता आनी थंय एक फूल स्टॉप घालता. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर वाचपाची आनी ताचे पोरमोणे जिवोवपाची अदीक गरज. इश्टानो, देवाचें उतर आमकां एक आरसो कसो. जशे भाशेन जेन्ना आमी खंय वयपाक तयार जाता आमी आरशान पळयता. आमचें रूप सारकें आसा, आमी कितें वस्त्र घातलां तें आमचें सारकें आसा जाल्यार आमी तें आरशान पळोवन आमचें सारकें कोत्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमच्या जिविताक एक आरसो कसो. आमच्या जिवितान कितें सारकें आसा, कितें सारकें ना, कितें थाऱ्यार घालूंक जाय तें आमकां देवाचें उतर बेस बरें सांगता. आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास कोत्ता आमचें कूड, आमचें जिवीत देवाचें मंदीर. आनी आमचें ह्या देवाच्या मंदिरान आमी मागण्यांक आमी जाय तो जागो दिवचो. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज देवाचें उतर म्हज्या जिवितान कितलें म्हत्व आसा तें आमी आमकांच प्रश्न करपाचो गरज. देवाचें उतर वाचप बरी वस्त, ताचे पोरमोणे जिवप अदीक व्हरती वस्त. जेन्ना जेजूक म्हटलें, तुका दूद दिला तें व्हडलें भागी, ताणें म्हटलें, देवाचें उतर आयकतात आनी तें सांबाळटात तें अदीक भागी. आयकतात इतलेंच पुरो न्हय, त्या उतरा पोरमोणे चलपाची गरज. ह्या दिसांनी आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मान दिता. आयज आमी भाग्यवंत शिशिलाचो उगडास कोत्ता. देवाचें उतर आयकलें आनी आपल्या जिवितान हेच देवाचें उतर पाळलें. मोगाळ भाव भयणीनो, दोनूय वस्तू गरजेच्यो. देवाचें उतर आयकप, वाचप आनी ताचे पोरमोणे चलप. देखीक जायते फावटी आमकां खंय प्रवास करचो आसता. देखीक आमी पणजे प्रवास करतले जाल्यार हांव पणजे वेतलो म्हटलें जाल्यार हांव पणजे पावचो ना. देवाचें उतर वाचलें आनी हांवें म्हज्या जिवितान कांयच बदलाव हाडूंक ना जाल्यार हांव सर्गीच्या राज्यान पावचो ना. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां मार्गदर्शन दिता, तशें आमी चलपाची गरज. सर्गीचे वाटेक आमकां तें मार्ग दाखयता. आयज जेन्ना ह्या मिसान वांटो घेतना देवाच्या उतराची गोडसाण चाखून ताचे पोरमोणे चलूंक देवाची कृपा आमकां ह्या मिसान मागुया.